मात पावयशी. हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गॉन फॅमिली फायल्स. सो हांव बसला शेजाऱ्यांगेर आनी आमी सिलिंडर घेवपा येयले हांगा आनी पावस येता खोग्यांनी सामको मोठो पावस पावला दाखयता तुमकां. आनी तांकां थंय सेक्युरिटी दवरल्या गाडी येता काय पळोवपाक. पळया रावल्या रस्त्यार थंय सिलिंडर घेवन. हो पळया अयांश दिश्टी पडटा. हो मेन रोडांगसरल्यान इतली गाडी. सो पयला आसतलो तुमी आमचो कासो आनी 2-3 दीस जाल्यार कांय खायनाशिल्लो आनी आतां खावपा लागला. आतां शीत बीन मातशी इल्लें शीत घालता, मागीर भाजी बीन कितें घालता, मागीर काल आंब्याची शीत घातली तीवूय खाली. सो आतां कळटा ताका, पूण तो भायर सरपा सोदता, वचपा सोदता. पळोवया आतां थोडे दीस पळयतलें हांव कसो कितें, नाल्यार पोसतलें नाल्यार मागीर खंय बायक बीन सोडटलें व्हरोन. आनी अयांशाक खूब लायक जालो, अयांशाक आवडटा, अयांश खेळटा बीन तेजे वांगडा सामको. दाखयता मागीर तुमकां घरा वयतगीर कासो आमचो. आनी कासवाचें नांव सांगलें तुमकां हांवें टोटो म्हणून. सो ऑलरेडी एक गिरायक येयल्लें आसा, तुका नाका जाल्यार म्हाका दी खंय. सो पळोवया, जर पळयता अयांश कितें म्हणटा तो, नाल्यार मागीर दिता काडून. आनी रातीन असो मायग्रेन जाल्लो म्हाका न्हू. कोणाक मायग्रेन आसा तांकांच खबर आसता कितले त्रास जाता ते. आनी काल न्हू दनपारां कितें केलें, कितें खालें, इतलेंच साठ खाल्लें आंब्याचें. इतलेंच आंब्याचें साठ खाल्लें आनी मागीर न्हू म्हाका इल्ली तकली उसळपा लागली दनपारां. मागीर सांजचें कांय खावना भियोन, पूण भूक लागलेली. सो हांवें अयांशाक लागून मॅगी येयली ती खाली. आनी मागीर 8-8:30 म्हणल्यार आतां म्हणल्यार जेवपाक ना. हांव अयांशाक बरयतलें, अयांशाक बरयलां आनी हांव रावलें तशेंच. आनी सामकें न्हू मायग्रेन कोणाक एटॅक येता तांकांच खबर आसतलें कितले त्रास जाता ते. आनी सामकें म्हाका अशें घाम येवपा लागलो, सामको गरमी जावपा लागली आनी सामकें अनइजी फील जावपाक लागली आनी थरथरो येवपा लागलो. सो मागीर हांवें न्हू लिंबू एक कट केलो आनी इल्लेशें मीठ घातलें आनी पिलें. आनी मागीर थोड्या वेळान मातशें बरेंशें दिसलें. आतां म्हणलें न्हिदतलें हांव, पळयत जाल्यार म्हाका मागीर अशी वॉमिटींग कशी फील जावपा लागली. सो गेलें आनी उलटी केली. मागीर सगळें जें कितें मॅगी खाल्ली न्हू, ती मॅगी सुद्दां म्हाका हें जावना, डायजस्ट जावनाशिल्ली. सगळं हें जाल्लें म्हाका तें मायग्रेनाक लागून, गॅस तयार जाल्लो तकलेन. सो मागीर उलटी केली आनी मागीर हांव न्हिदलें. मागीर जेव बीन कांय ना, डायरेक्ट मागीर सकाळीं उठलें. आयज वॉकिंगेक सुद्दां वचोना. हांवें पयलीं सांगलेलें आमच्या शेजाऱ्याक रातीच मॅसेज करून, आनी फाल्यां सकाळीं म्हाजे कडेन जावचें ना, म्हाका मायग्रेन प्रॉब्लम जाला म्हणून. सो आतां सकाळीं उठोन आतां मातशी तकली सारकी जाल्या म्हाजी. सो कोणाक मायग्रेन प्रॉब्लम आसा तांकां खबर आसा कितले त्रास जाता ते, कितले अशी तकली फोडटा न्हू. सो आयज खूब दिसांनी म्हाका हें मायग्रेन, हांव जाता तितलें कंट्रोल करता. कितें अशें सांगता तुमकां, मायग्रेन कोणाक तांकां खबर सुद्दां आसपाना मायग्रेन म्हणल्यार कितें तें. तांकां चालू आसतलें म्हटल्यार म्हयन्यान बीन एकदां जाता आसता, पूण ती म्हणटा हें तें बेश्टें जाता. पूण एक्चुअली कितें जाता सांगता सिम्पटम्स तुमकां. जेन्ना तुमी न्हू खंय भायर वताक तेलकट खाता, मागीर उपाशी रावता वताक वचोन येवन, जाल्यार येवन तेलकट खाता, तेन्ना मायग्रेन प्रॉब्लम स्टार्ट जाता. मागीर जेन्ना तुमी उपाशी रावता दनपारची न्ही, मागीर कित्याक तें खंयच्या टायमार खाता त्या टायमार मायग्रेन प्रॉब्लम जाता. मागीर मिल्क प्रॉडक्ट्स बीन चड खाता, गोड चड खाता, मागीर रातची न्हीद सारकी जायना जाल्यार मायग्रेन जाता. आनी मायग्रेन जालें म्हणटा न्हू, एक खंयच्या तरी सायडीन अशी तकली फोडटा. तुमकां अशी मान सकयल घालपाक जायना. मान सकयल घातल्यार दुखों लागता. खोंकली काडीत जाल्यार तकली अशी खिळे तोपलेल्या भशेन जाता खोंकली काडली म्हणटकीर. सो अशे सिम्पटम्स आसता. आनी मागीर न्हू उलटी जेन्ना जाता पळय तेन्ना मागीर बरें दिसता. सो अर्दी म्हणटा पिंत चाळवलो म्हणटा ताका. सो ते एक्चुअली न्हू मायग्रेन तो. इतलें सांगो शकना, कोणाक पेन जाता तांकांच खबर आसतली कशें त्रास जाता. आनी न्हू त्या टायमार कितें जाता, मोबायल सुद्दां पळोवपाक शकना. लायट पयली म्हणटकीर अशें दोळे हें जाता न्हू, पळोवपाकूय शकना तुमी मोबायल. लायटीचो उजवाड, मागीर म्युजीक जर मोठो आवाज येत, मागीर अयांशान म्हाजो अयांश सुद्दां म्हाजे दोळे मुखार नाका. मागीर म्हाका अयांश असो कितें उलयता कितें खेळटा, हांव ताका म्हणटा आवाज करूं नाका, न्हिदोया म्हणटा. सो राती आमी 8:30 म्हणल्यार रोखडी न्हिदली जेवली आनी. मीन्स हांव जेवना तो जेवलो. पळया येयलो अयांश आमगेलो. तू पडशी कासो. टोटो घे, टोटो खादर हामो खा घे. टोटो धर खा, आमो खा. अयेश बरें मरे तेका घे. गायज पळया कसो खात तो आमो. अयेश पळय आमो खाता पळय तो. हय घे रे खा रे.
वेल्ली आदर तेका जाय तेन्ना खातो तो. मामा तू आधी झालाय नुसत्या खातलं तो उरी जाव उरी जाव रे खाऊन येतं खा खा आवयस खाल्लं असतं ना कुडको खाल्लं बारीक बारीक पीस कर त्याचं कातरी तो एक गाल पातळा आवडलं बारीक कर ग तो तळमट पण होता. सो काय जायचो आधी सगळं काबार झालं आमचं आणि आता अडेच झाली अडेच पावणे 3 आणि स्टील आम्ही सिलिंडर केन्ना येतलो काय पळयता. 3 गाडी गेल्यो 3य एक तर रावपाची गाडी 3 भितर एकूय गाडी रावना. 3य गाडी एक गाडी गेली ती म्हणपा फाटली गाडी दितली म्हणपा परत ती गेली ती म्हणपा फाटली गाडी दितली तिसरी गेली ती म्हणपालेली मेळपाना. सो आता आमी जेवल्यान परत येयली आणि आता वयतना सुद्धा परत गेल्यो गाडयो वयतना परत सकयल गेल्यो पूण सिलिंडर सोंपलेले एकूय गाडये कडेन सिलिंडर मेळना. आता आमी जेवले बीन आनी परत हांव रस्त्यार गेले थंय मेन आमचे ते वदो गेले थंय. सो थंय ती एक गाडी गेली पूण ती रावना परत सेकेंड येयली ती म्हणपालेली येतना गे थंय. सो हांव येयलें उदक बीन पिलें उदक सुद्दां पिवं नाशिल्लें जेवचे जेवन धांवलें. सो आतां पळोवया आतां परत ती आतां वयर वेरे खंय तरी गेल्या. सो आतां येतना पळोवया दिता जाल्यार एक सिलिंडर हांगा वयर दवरला आमच्या नेबरान. सो हांगा दीत जाल्यार मागीर हांव फटाफट घरा धांवतलें आमचो पळोवपाक. सो आतां परत 3:30 जाली आनी एक गाडी वयल्यान सकयल गेली पूण तिवूय रावना. ते म्हणटा कितें सांगता म्हणून कांयच कळना तेगे भाशाच कळना ती थंय रावली गाडी. सो ती आप्यांतली काय करमळ्यांतली कितें म्हणटा आनी वयता. सो गायज आमकां आतां 4 व्हिलर काडची पडली. सो आता प्रॉब्लेम कितें जाला ते खंय अमक्या तेंकां वांटून दिले दिसता. तो म्हणटा ती खंयची गाडी तीच कळना सगळें कन्फ्युजन जाला. 3:45 जाली आमी आतां सकाळच्यान हांगा बसल्या सिलिंडरार ती गाडी घेवन वयता आतां पळोवया आतां खंय मेळटा तो सिलिंडर. आतां गाडी ती आमकां न्हू रावना सकयल देंवली. तो म्हणटा करमळ्यांतली दुसरी गाडी आप्यांतली दुसरी गाडी. सो अशें करून OTP खंय तो म्हणटा करमळ्यांतली OTP म्हणपा आप्यान तुमी घे जाल्यार येवपाना अशें सांगतात. कितें करपा तेंच कळना सामकें कन्फ्युजन जाला. आतां आमी गाडी सोदतात हेवटेन गेल्या ती करमळ्यान वयर खंय तरी गेल्या पळोवया दिता काय कितें तें सारकें कळटलें. दार बंद कर मरे दारूय बंद करपाक कळना तुका आतां. पळय गाडी वयता गाडी आनी आमकां सिलिंडर मेळना अजुनी गाडयेन पावलो सिलिंडर. आतां ती कितें केलें तेणी आतां कोणाचो नंबर आसा न्हू तेजेरूच OTP येता आनी OTP येवपा नंबर जो आसा तो म्हाज्या मामाचो आसा. सगळें कन्फ्युजन जाला सकाळच्या बेजार येयलो आनी आतां रस्त्यार वयता थंय रावता आतां थंय ती गाडी आतां फाटल्यान आसा आनी 2-3 सिलिंडर आसा वाटेर आनी सिलिंडर हांवें गाडयेन घातलो ऑलरेडी. आनी तो म्हाका सांगता ते आतां कितें केलें तेणी करमळ्यांत जे आतां आमी एक लोकेशन आसा न्हू थंयचे तेंकांच OTP आतां न्हू तेंकां दिता खंय ते दुसरे लोकेशनार रावत जाल्यार दिना आनी आमचे आतां एड्रेस एक जाता आनी लोकेशन डिफरंट आसा. सो आतां मोबायल घेता आनी हें करता पयलीं OTP जालें आमचें फक्त OTP येवपाचो आसा. OTP दिलो म्हणटकीर मेळटलो सिलिंडर. The next day. लायटी येता पळय कितलो आसा पळय. Hey guys, good morning. आमी वॉकिंग येयले आतां 6 जाली आयज नाका येवं नाका कितें चिंत्तालीं वचो नाका लास्ट येयली आनी पावस आतां पावस स्टार्ट जालो न्हू. सो पळोवचें पडटा पावस आसा काय ना तो तें पळोवन येवचें पडटा. आनी आतां न्हू फाल्यां आसा अयांशाचो बर्थडे आनी आयज आमी वयता शॉपिंग म्हटल्यार काल ऑलमोस्ट केलें हांवें बागायतारान वचोन ग्रोसरी शॉपिंग केली आनी पळोवया आतां बलून्स बीन हाडले आनी ताका मेन आनी कितें उरलां तें हाडपाचें आसा. सो आतां फोंडा वयतलें मागीर हांव आनी नेबर उरलेलें सामान हाडपाक. हो पळया गायज हळमो कसो वयता तो. अयांश जो आसा सामको एक्सायटेड आसा अयांशाचो अंदू 5th बर्थडे आनी सॅटर्डे येयला 27th जून. सो हो व्लॉग येता म्हटल्यार बर्थडे जातलो दिसता म्हाका. नेक्स्ट व्लॉगान तुमकां बर्थडे पळोवपाक मेळटलो मे बी.
सारकें खबर ना म्हाका आतां काय घालता तशें व्लॉग वचून आनी हयांच्याली शॉपिंग केली बलून हाडले मागीर थर्मोकॉल बॉल्स हाडले मोठे बलून हाडला तो खोलोवपाचो आनी मागीर थर्मोकॉल बॉल्स घालपाचे आनी बलून्स कालूय बीन हाडलेले ते मागीर स्टीक करपाचे पळोवया कितें कितें आनी ते हॅपी बर्थडे तें बीन हाडलां सो आतां दाखयता तुमकां फाल्यां दाखयता मागीर नेक्स्ट व्लॉगान जेन्ना बर्थडे सेलिब्रेशन जातलें न्हू तेन्ना दाखयता तयारी बीन करता ती आनी आतां हयांच्या हाडपाक वयता हांव स्कुलान आनी येतना एक हेअरकट करुया हयांच्याचो आयज बरो करपाक लायता सामको आमच्या वाड्यारूच शॉप आसा आनी सलून थंयच वयता Hours later. शेण शेण म्हणटा ताका शेण गू न्हू येतलो गायज 2:03 कितें जालें आयज आमी न्हिदो बीन ना आयज आमी हेवटेन येयले घरा कडेन हांगा मातशी कितें सामान उरलां हेंच्याचें फाल्यांचें सो तें घेवपा येयल्या दोगांय व्हरपा आनी पळोवया आतां मातशें देवळा कडेन वचोन येता खूब तेंप जालें गेल्या उदक पळोवया कितलें आसा तें या पळोवया अयेश कितलो हॅप्पी जाता तो देवळा कडेन म्हणटा हॅप्पी तो सामको पावसान काळोख केला आनी पळोवया आतां उदकाचो आवाज पळोवया हांगा निसर जाल्या पडशी ओके मम्मा ओके मम्मा गायज हे पळोवया उदकाचो आवाज येता पळोवया उदक उदक पळोवया हांगा आवाज कितलो येता तो तरी अजून कांय ना पावसूच ना सारको आनी उदक अजून भरो ना सामान कितें आशिल्लें घेतलें आनी थंय सोंप्यार दवरलां हांगा घरा कडेन आनी आमी आतां वयता देवळा कडेन पेर पिकलें पळयाक हें पळयाक पेर पिकलां हांगा आनी हांगा 2 पिकोन पडलीं सुद्दां ओ वॉटरफॉलाचो आवाज येवपा लागला हांगा इतले बरें आयकूं येता फाल्यां 27 हयांच्याचो बर्थडे फाल्यां 27 जून सो तयारी चालू आसा आमगेली इली आतां हांगा येयल्लीच न्हू आतां म्हणलें एक पासय मारून या जाम जालें जेवचे जेवन येयले आमी वॉटरफॉल पळोवन न्हू म्हाका आतां न्हांवपाची उमेद येयलीशी चल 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 या बेगीन चल ते मागीर पळय न्हांवपाची उमेद येयली म्हाका पळोवया आतां हें पळया गायज आमच्या गांवचो वॉटरफॉल उदक तरी अजून तितलें ना वो एक रे म्हाकाय बी वयता हें पळया गायज उदक सत्री दवर थंय चिंब बी वाव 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 हें पळया गायज उदक गायज अयेंच पळय एन्जॉय करता हांगा सामको तुमी न्हू जर म्हाजो व्हिडिओ बीन पळोवपाक जाय रील पळोवपाक शकता इंस्टाग्रामार रील घालता हांव सो इंस्टाग्रामार वचून पळया रील पळयता टाटा बाय बाय वॉटरफॉल चलो तुका सदां मजा येता मागीर येवया पावस पडो न्ही मातसो सो गायज तुमकां जर फूल व्हिडिओ पळोवपाचो आसा आमी कशें एन्जॉय केले ते न्हू जाल्यार म्हाजें इंस्टाग्रामाक फॉलो करा आनी इंस्टाग्रामाचेर पळया आमी चालूच मदीं मदीं घालीत आसता हांव रील्स हांगा सरले सुद्दां अजून घालपा लागोना फाटल्या दिसांनी घातलेलो सो आतां पावस मातसो मोठो येवन न्ही मागीर एक दीस येता आनी बरो रील काडटा मागीर सो आयचो बीन रील येतलो तो इंस्टाग्रामार पळोवपा मेळटलो तुमकां पॅन्ट ओली जाली ओली कशी ओली जाली उदकान खेळटालो आं मेळटी हे मातशें पिकलां ही मातशी हें आसा तन्नी केली सत्री कितें केली सत्री कितें केली वत पडटा कितें सत्री कितें
सत्री किती करता ऑन करता गाय सांगा पळया पणसुला कशी पडोन पडोन फुटले आधी आणि वदो एक थाप्पो करून मोठा आवाज येयल्लो पणसुलाचो येतो खंय तरी आणि पळया व्हाळान दोन पडल्या हांगा कोणाक नाका पणसुला काय तुमकां जर आयचो ब्लॉग आवडला तर लायक शेअर आणि सबस्क्राईब करपाक विसरू नका मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान